राजा मुक्तीराचो मोया देवाच्या डोंगराचो सोडूया राजा मुक्तीराचो मोया सर्वेस्पराचो सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार आयज तुमकां हे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या पियेदाद आनी पास्क्वाल क्रूज ताच्या दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून. तशेंच दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता फ्रांसीस गामा हाच्या ओतम्या पासत ताच्याय दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून. देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया डॅनी मेनेझीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. तशेंच लुइजीन लुकास आमचे कूक आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता आनी बरे भाशेन ते आमकां जेवण रांदता देखून ताचेय पासत मागचें आनी ताचेय फामिली पासत मागचें. तेच बरोबर मागुया आमकां सगल्या गोंयकारांक फावो तितलें मन आनी फावो तितलें धाडस फाल्यांच्या दिसाक जेन्ना एलिसांवान जातलीं ZP इलेक्शन्स तेन्ना सगल्यांनी भायर सरून बऱ्या मनशांक मत मारून जे कोण वांकडे आसात चुकीचे आसात तांकां पयस करूंक हे भाशेन सगल्यांक ही कृपा आनी बळ आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी भुरग्यां भाशेन खालती जाता तेन्ना देव आमची सगळी मागणी स्विकार करता. पूण आमच्या जिवितान आमी भुरगेपण करता तेन्ना सगलो लोक आमकां किकोर करता आनी देवाचे नदरे मुखार आमी खाला पडटा. जायते फावटी आमच्या जिवितान देव आमकां खालतीकाय दिता. ही खालतीकाय बरे तरेन भुरग्यां भाशेन आमी जावन देवाचो शिवंक आमच्या जिवितान बरें आसा तें आमी करूंक आनी देवाचें राज आमच्या जिवितान सदांकाल जोडून घेवंक ह्या मिसांत आमकां खतखत्यान कृपा आनी बळ मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयली सुवातेर आमी पातकी म्हणून ओळखून घेवन देवान एकामेका लागीं बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच्या कुवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. प्रार्थया. सर पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आमच्या सुरवंडराच्या येण्याक व्हडे जागृतायेन ओतरेकून रावूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. ताणें शिकयलां तशें पेटलेल्यो दिवट्यो घेवन आमी जागृत आसूंक आनी दावी ताका मेळूंक वचूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. पयलें वाचो इस्राएल प्रवेदेच्या पुस्तका वेलें वाचो. सर्वेस्पोर सुरवंडार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुका फायद्याचें तें तुका शिकयता. तुवें तांकूंक जाय ते वाटेंतल्यान
हांव तुका चलयतां. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्या जाल्यार एके नदी भाशेन तुजी कुशालकाय जावंक पावती आनी दर्याच्या ल्हारां भाशेन तुजें प्रमाणीकपण रेवे भाशेन तुजे भुरग्यांची संख्या वाडटी आनी तिच्या कोणया इतली तुजी संसद. तुजें नांव मोजे सरशिल्ले केन्नाच नपयत जाते ना, ताचो नाश केन्ना जातो ना. देवाचें उतर. देवाच्या वाचन हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावं दी. सोरेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. परत म्हणुया. सोरेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. जो मनीस नुस्त्याची बूद घेवन चलना वो पातकेच्या मार्गार भोंवना आनी धर्मी मनशांक सांगताक बसना तो खरोच भागी. सोरेस्पराचे उपदेशाचेर ताचो संतोश. दीस रात ताची नेम आनी न्यायनीत आसा. जबाब. सोरेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. व्हांवत्या वालाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमणे जातात फळां आनी कदीच बावन पडनात ताची पानां. असले रुखा वरी तो मनीस सगल्या ताच्यो कन्यो सुफळ. जबाब. सोरेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. पूण नुस्त्या मनशाचेर अशें न्हय, दुबावीण अशें न्हय. ते कोण जाणय वाऱ्या उबोवन वेतात तसलें पोल. बऱ्या मनशाची वाट सोरेस्पर राखता पूण नुस्त्याची वाट निसंटनाक पावयता. जबाब. सोरेस्परा तुजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. सोमी येता ताका मेळूंक भायर सरात, तोच तो शांतीचो कुंवर. Alleluia, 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 alleluia. सर्विस्पो तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. मातेवा पोरमणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. लोकांचे उरपोंची कोडे उलोवन जेसून म्हळें, हे सोस्ती कोणा लागीं म्हूण हांव सोर करची. मैदानार बसून आपल्या बरोबरच्यांक उलो मारून आमी तुमकां गायले आनी तुमी नाचली नात. आमी विलापले आनी तुमी रोडली नात. अशें म्हणटल्या भुरग्यां परी ही सोसत तो जुवांव जेवण तशेंच पिवण चाकी नासतना आयलो आनी लोक म्हणटा ताचे देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवन आयलो आनी लोक म्हणटा हो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस. दोन वस्तुदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट. तो देवाची जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या फोडा उदेशी रुजू जावं येता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वगाडी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी ह्या समाजांत जायते फावटी बरें आनी वायट आमी करता. आमी बरें करता तेन्ना आमकां शाबासकी भेटटा, आमकां शाबासकी दितात, आमकां आमचें नांव दुसरीं वाखाणटात. आमी वायट करता तेन्ना आमची टिका जाता. आमकां जायते फावटी बऱ्या मार्गार हाडूंक दुसरीं वावुरतात आनी दुसरे आमकां शिडकायतात. पूण जायते फावटी आमी
बरें केल्या उपरांत आमचेर टिका मारूंक, ताका खाला उडोवंक, ताची निसंटण करूंक, ताची दुर्दशा करूंक जायते जाण वावुरतात. देखीक समाजांत ह्या दिसांनी जायते आमचे गोंयांत प्रश्न उप्रासतात आनी ते उप्रासता आसतना तांचे जायतेर आड झुजूंक जायते आमचे बाबा भयणां ह्या समाजांत वावुरतात. तांचे मदें फूट घालूंक, तांकां दोशी करूंक, तांचे मदें हे तांणी जे आपल्या आंगार वावर घेतला तो निसंटणाक पावोवंक जायते आमचे मनीस वावुरतात आनी जायते फुटी घालूंक तांचे मदें भोंवतात. अशें आसतना तांचे मदें एकवट आसूंक चड गरजेचो. पूण कसले तरेन आमी हो वावर करता तो आमीच आमकां नियाळूंक गरज. आज आमी शुभ वर्तमानांत पळयता जेजू भुरग्यांची खबर सांगता. जी भुरगीं आपलें भुरगेंपण दाखयतात ती म्हणटात, ज्या वेळार वावर करचो आसलो आमी विलापलीं, आमी जायते फावटी वाजोत्रां वाजयलीं, आमी रोडलीं, आमी नाचलीं, पूण आमचे बरोबर कोण नाचलो ना, आमचे बरोबर कोण रोडलो ना, आमचे बरोबर कोणें वाजोत्रां वाजयलीं ना. म्हणजे भुरगेपण तीं करतालीं, हाका लागून कोण तांचे बरोबर तांकां सांगात दिवंक नासलो. भुरग्यां भाशेन जावन खालती ती नासली, पूण भुरगेपण ती करतालीं. ताका लागून ती आपली वाट विसरली आनी ह्या वेळार समाजान तांकां तेंको दिवचे बद्दक तांकां भायर आयली. जोन बातिस्ट किरीत भाशेन आदल्या कोरारांतल्या प्रवाद्यांचे सगळे बाकणार घेवन तांकां लोकांक व्हडल्यान आराडून बोबाड मारतालो, तुमच्यो वाटो तयार करात. बाबा भयणीनो, तो कांय खायनासलो, कांय पियेनासलो. आमी जाणा तो अरोण्यांत आसलो, फकत मोव आनी दुसरे वस्तू जे कितें आसात रानांत ते खातालो, पूण एकदम शाकाहारी कसो तो जियेतालो. आमी तर जोन बातिस्ताक पळयलें, ते म्हणटाले हो आसा एक ताचेर देंवचार बसला अशें लोक समजतालो. कित्याक तो वाटो तयार करूंक, पातकी जिवीत सोडून दिवंक आनी देवाचें राज येता म्हूण लोकांक जागृत करतालो. जेजू आयलो. जेजू किरीत भाशेन 2 वसुंदारा मदें, पातक्या मदें, ह्या दुसऱ्या वायटव्या मदें आपले इश्ट करून तांकां देवाचें राज आसा म्हूण तो परगट करीत रावलो. तांकां ताणें परतून समाजांत एक हूक दिलो, परतून ताणें तांकां देवाचो मोग दिलो, परतून ताणें ह्या समाजांत देव आसा म्हूण तांकां बाबा भयणीनो कुडीत केलें. असले वेळार जेजू असल्या मनशां बरोबर खाता, जेवता, पियेता, बसता, उठता म्हणून ताका बाबा भयणीनो लोकांनी पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो म्हणलो. जेजूची शिकवण जावं जेजूचें बाकनारपण, जेजूचें आव्हान, जेजूची शिकवण देवाच्या राज्या विशीं लोकांनी मानून घेवंक ना. परतेंच जाल्यार ताका भायर आयलो, ताका समाजांतलो पयस केलो आनी आपलें जिवीत जें निसंटणाक पावयता तें जिवीत जिवंक वर्सां दिसपटी वावुरली. बाबा भयणीनो, समाजांत आज अशेंच घडटा. बरें आसा तें आमकां नाका, बरें आसा तें तूं कोणूय सांगत जाल्यार आमी त्या मनशांक पिशे म्हणटात. आमी ते म्हणटात हें जावचें ना, कित्याक ऑलरेडी ते निर्णय घेतल्यात आनी ऑलरेडी ते जातले. पूण आमचे जायते भाव वावुरतात, जावं ते अडचण्यां मदें, जावं ते असले फुटी मदें, जावं ते आपल्या दुसरे निराशी करतात तेन्ना ते फुडाकार घेतात. असल्या आमच्या बाबा भयणां खातीर आमी मागूंक गरजेचें. असल्या आमच्या बाबा भयणांक आमी तेंको दिवंक गरजेचें. जायते फावटी उदाहरणां आमकां जायतीं मेळटात. आमी गरज पडल्यार बाबा भयणीनो पक्षपात करता, आमी दुसऱ्यांचो तेंको दिता. जे कोण गाराणें घालता तांचो आमी अदीक तेंको दिता. जे कोण वायट करूंक सोदता तांकां आमी अदीक बोड दिता. जे कोण फुट्यो घालतात तांचे फाटलावदार आमी जाता. असले वेळार बाबा भयणीनो आज जेजू आमकां म्हणटा, तुमी जुवांवाचें आयकूंक ना, तुमी म्हजें आयकूंक ना, तो सर्गीचें राज कशें येतलें. आमी तर आमचें मन, आमी तर आमचें काळीज उक्तें धरिना, देवाची सोडवण तर आमी आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक सोदिना. आमकां देव सांगता हे सृश्टीचें पाठ जाता तें तर आमच्या दोळ्या मुखार आसा जाल्यार आमी ताका नाकारता. आमी तर आमच्या जिवितांत पयस दवरता जाल्यार दुसरो आमकां कोणूच वाटावंक पावचो ना. बावल आमचेंच निसंटण आमी आमचेरूच घेतल्या. असले वेळार आमकां ह्या वेळार देवाची कृपा मागुया. आमकां जाणवायेन भर, आमकां अदीक आनी अदीक बूद दी, आमकां अदीक आनी आमचें मन उक्तें धरूंक सायबा कृपा दी. कित्याक जें कितें घडटा ताचेर आमी निशेध मारूंक, जें कितें घडटा वायट ताचेर आमी अदीक आनी अदीक आमी तेंको दिना जावं. जे कोण फुटी घालूंक सोदतात तांकां आमी सांगूंक तुमी आमचे मदें फुटी घालिना. जे कोण आमकां निसंटणाक पावोवंक सोदतात तांचेर आमी विरोध करूंक. असलें आमी करूंक
जेजू आपल्या काळार वावुरलो आमकां ताणें शिस्त कशी ह्या संवसारांत दवरल्यात आमकांय तो तेंच आव्हान दिता. हें करूंक आमी वावरुया. अशें आमी केलें जाल्यार खरेंच त्या जाणवायेच्या भुरग्यां भाशेन आमी जातले. न्हय पिसाट भुरग्यां भाशेन, न्हय जे भुरगेपण करतात ते, पूण जे भुरग्यां भाशेन खालती जावन देवाचें राज ह्या संवसारांत हाडूंक वावुरतात तसलीं शिसां आमी जावं दिसपोटी वावरुया. बापा आमचे लागीं देवू तुका उत्तम देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आख्खी प्रितू करता वेदी तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सर्वांव सोसली मोगाल बापा के तूं मानून हेंच आमगेलें ओडून ताटांत काशी दितां घालून तुका आमचें सिणोरपण. मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशा आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले साबूत मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. दयाळ बापा, कालते काळसांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणी वरवीं प्रसून सावन आमच्या सोर गोसांनी काकृतीन आमकां आदार दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें उसण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासयलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सो दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन पोस्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची. दिसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी करोराचें रगत पातकांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूट पोरगो टुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी घाल जितलें पियेता तितलेय फावटी तूं वैभवान येसू
आमी तुझे मरण गोलगोथा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणूक ग्रास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जीची कुडान रगोस उरतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः शिवोनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगत पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तरणेर पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशा नोत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबाटाची दिसगार आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान रासूच चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक पुण्या खातीर मागणे मोगाळाचे तुंबो पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयता आनी आख्खोच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. जेजू तुजो उगडास पुरो आळसां पळोवंक संतोश करो. कसलो जाय तर संतोश आमचो रुबरू पळोवंक तुका बगचो. जेजू तुजोच उगडास पुरो आळसां पळोवंक संतोश करो. कसलो जाय तर संतोश आमचो रुबरू पळोवंक तुका बगचो. नांव जेजूचें सोर मारादी जिवेर
जिवेर मोगू बोगू स्वादी कानात गायोन मृदोदी ताळे दादार बोलादी नाव जेसूचे सुरमानादी जिवेर मोगू बोगू स्वादी कानात गायोन मृदोदी ताळे दादार बोलादी नाव जेसूचे सुरमानादी जिवेर मोगू बोगू स्वादी कानात गायोन मृदोदी ताळे दादार बोलादी प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय ते जेवणात आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुठांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सुर्गीच्या देण्याक लोबदूंक आमकां शिकय. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. रीत भाशेन आमचे मागणें उबारुया आमी देवाक. आमकां ह्या महामारींतली सगल्यांक निवार आनी जे वॅक्सीन आयलां वो येवपाचें आसा ताचें बेगीनूच आमकां तें पावत तें कर म्हूण मागुया. सर पदवीदार आनी काकलुत्सारा देवा, सर पदवीदार आनी काकलुत्सारा देवा, तुज्या अखेर वचनेचो तुज्या अखेर वचनेचो तूं प्रिमीत मोग करताय. तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टावतल्यां पासून कश्टावतल्यां तुका आमी आमी प्रार्थना उबारता. प्रार्थना उबारता. ती कोनवाळायेन कोनवाळायेन आयकून घे. आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा पिडा नियंत्रणा खाली नियंत्रणाखाली येवन हे पिडेक लागून दगदवतल्या दगदवतल्या बेगीनूच इलाज बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ फावो ती बळ शक्ती शक्ती मेळचे खातीर मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक मागूंक आमी तुजे सरशी चडशी येता. येता. हे पिडेचेर पिढीचेर अभ्यास करतल्या करतल्या विज्ञानाक विज्ञानाक एक गुणादीक वासी वासी बेगीनूच सोदून काडून सोदून काडून आदार दी म्हूण आदार दी म्हूण तुजे लागीं तुजे लागीं आमी मागता. आमी मागता. आमच्या सरकाराक आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर तिच्या बऱ्यापणा खातीर फावो ती पावलां मारून ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन जाणवायेन उजवाडाय. उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या वरवीं. आमीन. आमेन. आयज तावन आद्वेंताचो रेतीर सुरू जाता. बँड ऑफ प्रिस्ट हांणी घडोवन हाडलेलो सांजेर 6:30 वाजता ते 9 वाजता CCR TV हाचेर ताचें वितरण जातलें. तुमी सगल्यांनी तातूंत भाग घेवचो तुमच्या घरान रावन. ज्या कोणागेर केबल टीव्हीचेर CCR TV येना तांणी CCR TV ॲप तुमच्या मोबायलाचेर वा तुमच्या टीव्हीचेर डावनलोड करूं येता. तें तुमी करचें. आनी हे 3 दीस आयज फाल्यां परवां 11, 12, 13 हे 3 दीस आमी ह्या रितीरान वांटो घेवचो आनी आमची तयारी बरे भाशेन करची. फाल्यांच्या दिसाक ZP इलेक्शन जिल्ला पंचायत इलेक्शन्स आसात. आमकां चिखलेकारांक घोडे हें कॅट जाल्लें आसा. आमकां मत मारपाक वचपाची गरज ना. पूण हेर सगल्यांक ज्या कोणाक लागू जाता मत मारिनासतना रावत जाल्यार आमकां आयज फायदो ना. पूण जाता ते भाशेन भायर सरून जे कोण बरे मनीस आसात तांकां आमी वेंचून काडपाक गरज आसा. ह्या पासत आमचें मत मारूंक आमी भायर सरचें. फाल्यांच्या दिसाक सगल्यांनी भायर सरचें आनीक मत मारून जे कोण आमकां बरे मनीस जाय
बरी पार्टी जाय तांकां आमी वेंचून काडची. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उलोवप कर. तारखाय बेगीन बेगीन मंगळवावेरी उतरुशी. तारखाय बेगीन बेगीन मंगळवावेरी उतरुशी. काळखां तुरी काडूंक आमकां उजवाडांतूं हाडूंक आमकां. आमची पातकां उतरून हालतून सासणीक चिडी दाखोवंक